देव बरो सीम भूगेलो हाँ टीचर वेनिका आज तुझे खीर चौथेचो कोंकणीचो वर्ग घेता भुरग्यांनो तुमका खेळ खेळपाक खूबच आवडटात आसतले न्हय तर भुरग्यांनो तुम्ही केना भाषेचो खेळ खेळला आज आम्ही असोच एक भाषेचो खेळ खेळूया हो जावन आसा एक ल्हान खेळ हांगा तुम्ही कांय चित्रां पळयतात तशेंच हांगा कांय उतरांय बी आसात तर भुरग्यांनो ह्या चित्रांक कितें म्हणटात ही उतरां हांगा जंबळ केल्ली आसा तर आता आम्ही ह्या चित्रांक जोड्यो लावून घेऊया पहिल्या चित्रांत तुम्ही कितें पळयतात बरोबर रेनकोट आसा न्हय रेनकोटाक आमी कोंकणीन कापोद अशें म्हणटात तर तुम्ही हांगा रेनकोट हें उतर खंय पळयतात हांगा आसा तर आता आमी हें उतर हांगा लावून घेऊया हो जावन आसा रेनकोट दुसऱ्या चित्रांत तुम्ही कितें पळयतात बरोबर बोट न्हय पेपर बोट आमी कोंकणी बोटी कितें म्हणटात वडे वडे उतर खंय आसा हांगा आसा हें जालें वडे तिसऱ्या चित्रांत तुम्ही कितें पळयतात सत्री आसा न्हय तर सत्री हें उतर खंय आसा हांगा आसा ही जाली सत्री निमाण्या चित्रांत तुम्ही कितें पळयतात कुपां काळी काळी कुपां आसा तर भुरग्यांनो ह्या चारूय चित्रांक पळोवन तुमकां कसली याद येता पावसाची याद येता आसतली न्हय बरोबर आसा तर पावसाचे दीस तुमकां सगळ्यांक आवडटाच आसतले गिमाचे दीस सोंपतकच पावसाचे दीस सुरू जातात पावस येतकच सगळ्यांकूच बरें दिसता न्हय पावसाचें जें वातावरण आसता थंडशें आसता सगळे सरभोंवतणी आमकां सगळें सोबीत दिसता थंड थंड वारें मारता तुमकां पावसाचे दीस खुबूच आवडटात आसतले न्हय तर भुरग्यांनो आयज आमी अशेच तरेची एक पावसाचे कविता शिकूया कवितेचें नांव जावन आसा शिरी शिरी पावसा तुमचे खातीर हांवें ही कविता बोर्डार बरयल्ली आसा पयली हांव कवितेचें वाचन करतां चीत दिवन तुमी ही कविता आयकात शिरी शिरी पावसा शिरी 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 वाव येता सोय वशी बिरी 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 पान पान झाडाचे वे जाता सळ सळ झेल घेता मदी मदी जमनीक मेळ माथ्यार येता मोतयाचे सर सर तुरे तेकताक जाता पुता झुळ झुळ जरे अदी मदी काळी कुपां चक चक करी जोगलाची जी तुमी मळबूच चिरी पावसा हाताक धरून वारें नाच नाच नाचता सत्री कापोत आसली तरी चिप चिप भिजता पावस जावन पावसांत नाचत रावन दिसता सोंक सोंक थंडी मात नाकात येवन बसता तर भुरग्यांनो आतांच हांवें ही कविता तुमकां वाचून दाखयला तर आतां आमी हे कवितेचो अर्थ जाणून घेऊ शिरी शिरी पावसा शिरी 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 म्हणल्यार आमी कोंकणीन म्हणटली एक कृपा कशें एक ग्रेस कशें देवाचें देणें कशें पावस जावन आसा आमकां देवाचें देणें अशें आमकां हे कवितेंतल्यान आमकां कवी सांगता वाव येता चोय वशी वाव म्हणल्यार हाचो अर्थ जावन आसा वारें वारें इंग्लिशीन आमी म्हणटली विंड वा एर वाव येता चोय वशी चोय वशी म्हणल्यार चारूय वाटे वास ऑल अराउंड सगळेच वाटांनी पावस येतकच सगळ्या चारूय वाट्यांनी थंड थंड वारें मारता अशें आमकां ह्या कवितेंतल्यान कळून येता पान पान झाडाचे रे जाता सळ सळ हांगा आमकां कवी सांगता
कि जेन्ना पयलोच पावस पडून झाडाच्या पानाचेर पडटा तेन्ना असो सळ सळ तेजो आवाज येता. सळ सळ म्हणल्यार इंग्लिशीन आमी म्हणटली सिझर, असो आवाज येता असं आमकां कवी सांगता. झेल घेता मदी मदी जमनीक मेळ. झेल म्हणल्यार इंग्लिशीन आमी म्हणटली स्विंग वा दोलप. वाऱ्यान जी पानां दोलतात आनी जमनीर येवन पडटात अशें आमकां कवी सांगता. मातयार येता मोतयांचे सर सर तुरे. हांगा मातयार म्हणल्यार हाचो अर्थ जावन आसा तकले, इंग्लिशीन आमी हेड म्हणटात. मातयार येता मोतयांचे, मोतयांचे हांगा हाचो अर्थ जावन आसा पर्ल्स. सर सर तुरे जेन्ना आमी पावसांत भिजतात आमच्या तकलेर जेन्ना पावसाचे तेले पडटात तेन्ना तुरे आयल्या भशेन अशें दिसता. तुरे म्हळ्यार क्रॅश अशें म्हणटले, इंग्लिशीन आमी क्रॅश अशें म्हणटली. तर मात्यार तुरो आयल्या भशेन दिसता अशें आमकां कवी सांगता. तेकता जाता पुता जुळ जुळ झरे. जेन्ना पावस तकलेर पडटा, जेन्ना तकलेर पावस तेकता तेन्ना आमकां दिसता की आमचे झरे कशे व्हांवल्या भशेन. झरे म्हणल्यार स्प्रिंग. अदी मदी काळी कुपां चक चक करी. पावसाच्या दिसांनी काळी काळी कुपां येतात न्हय. काळी हांगा आमी चित्रूय पळयतात. तर काळी काळी कुपां दाट जावन उपरांत गडगड मारता अशें कवी आमकां सांगता. जोगलांची जी तुमी मळबूच चिरी. जोगलां म्हळ्यार हांगा लायटनींग. पावसाच्या दिसांनी जेन्ना कुपां एकामेकाक आपटतात तेन्ना लायटनींग जाता आनी ती झिगमिकतात. म्हळ्यार झिगमिकतात म्हळ्यार हांगा शायन जातात, तांची फ्लॅश कशी पडटात अशें आमकां कवी सांगता. जेन्ना जोगलां मारतात तेन्ना ती मळबूच चिरतात अशें दिसता अशें आमकां कवी सांगता. चिरी म्हळ्यार हांगा कट कातरप. पावसा हाताक धरून वारें नाच नाच नाचता. म्हळ्यार जेन्ना वारें मारतात तेन्ना पावस आनी वारें अशें नाच नाचून दवरतात अशें दिसता म्हण कवी आमकां सांगता. सत्री कापून आसली तरी चिप चिप भिजता. सत्री म्हळ्यार तुमी जाणाच, हांगा चित्रूय आसा. सत्री म्हळ्यार अम्ब्रेला, कापोत म्हळ्यार रेनकोट. तर सत्री कापोत आसली तरी चिप चिप भिजता. तुमी जेन्ना शाळेक येताली तेन्ना तुमी सत्री वा कापोत घालून येताली आसतली न्ही, तेन्ना तुमचे जेन्ना पावस पडटालो तेन्ना चिप चिप असो आवाज येतालो न्ही. पावस जावन पावसान नाचत रावन दिसता. पावस पेट जेन्ना पावस पडटा तेन्ना पावसान नाचत रावंक दिसता न्ही. पावसान भिजूंक दिसता, तुमकांय भिजूंक दिसता आसतले. पूण चड पावसान भिजप ना कारण सोंप सोंप थंडी मात नाकात येवन बसता. तुमी चड पावसान भिजली जाल्यार तुमकां थंडी जातली, थंडी म्हळ्यार कोळ जातली, तुमकां जोरूय येवंक शकता. तर चड पावसान आमी भिजूंक जायना अशें आमकां ह्या कवितेंतल्यान कळून येता. तर भुरग्यांनो आतां तुमकां हे कवितेचो अर्थ कळ्ळा. अनेकदा आमी ही कविता वाचून घेऊ. शिरी शिरी पावसा शिरी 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 वावं येता चोय वशी बिरी बिरी बिरी. पान पान झाडाचे रे जाता सळ सळ. झेल घेता मदी मदी जमनीक मेळ. मात्यार येता मोतयांचे सर सर तुरे. तेकता जाता पुता झुळ झुळ झरे. अदी मदी काळी कुपां चक चक करी. जोगलांची जिगमी मळबूच चिरी. पावसा हाताक धरून वारें नाच नाच नाचता. सत्री कापोत आसली तरी चिप चिप भिजता. पावस जावन पावसान नाचत रावन दिसता. सॉफ्ट सॉफ्ट थंडी मात नाकांत येऊन बसता.
तर भुरग्यांनो तुम्ही ही कविता वाचूंक शिकल्यात आणि आमका हे कवितेत काय नवी उतराय मिळाली। तर भुरग्यांनो आता आम्ही ही नवी उतरा त्यांचो अर्थ आम्ही जाणून घेऊया। पहिले उत्तर जावन असा शिरी। या उत्तराचो अर्थ जावन असा कृपा। मा इंग्लिशी आम्ही म्हणतली ग्रेस। दुसरे उत्तर जावन असा वाव। वाव म्हणल्यार वारे। वावाचो अर्थ जावन असा वारे। इंग्लिशी आम्ही म्हणतली विंड। पावस येता तेन्ना थंड थंड वारे मारता न्हय। तिसरे उत्तर जावन आसा चोय कशी। चोय कशी म्हणल्यार चावी कणशांनी वा सरभोवती। चोयभशी म्हणल्यार सर भोवतणी। इंग्लिशीन आम्ही म्हणतली ऑल अराउंड। हांगा आमकां माथ्यार हें उतर मेळटा। माथ्यार म्हणल्यार तकले वा हेड। माथ्यार म्हणल्यार तकले। इंग्लिशीन आमी हेड म्हणटा। हांगा आमकां आनीकूय उतर मेळटा चिरी। चिरी म्हणल्यार कातरप। चिरी म्हणल्यार कातरप। इंग्लिशीन आमी म्हणटली कट। तर भुरग्यांनो ही जाली कांय नवी उतरां जी आमकां हे कवितेंत मेळटा। आणि एकदा आम्ही घडवणी करून घेऊया। शिरी म्हणल्यार कृपा। इंग्लिशीन आम्ही म्हणतली ग्रेस। वाव। वाव म्हणल्यार वारे। इंग्लिशीन आम्ही म्हणतली विंड। चोय वशी। चोय वशी म्हणल्यार सर भोवतणी वा ऑल अराउंड चारूय वाटांनी। माथ्यार। माथ्यार म्हणल्यार तकले। इंग्लिशीन आम्ही म्हणतली हेड। चिरी। चिरी म्हणल्यार कातरप कट करप। तर भुरग्यांनो ही जाली कांय नवी उतरां। तर तुम्ही ही उतरां शिकची, तांचे अर्थ तुम्ही जाणून घेतल्यात, ते तुम्ही वाचचे आणि बरोवंक शिकचे, तशेंच ही कविता तुम्ही तोंडपाठ करूंक शिकची। देव बरें करूं।